कोंकणींतले बळक जिजुवयले लेटेस्ट कंथार खंयचे म्हूण विचारले तर आमची जाप जावंक पावता जेजू बाळका मोरी साळका तुका जय जयकार बेसांव तुजे घेवूंक आयल्या आशिर्वाद तूं आमचेर घाल वय जेजू बाळका मोरये साळका कोंकणी भक्ती गीत याच नोव्हेंबर 20 तारखेर बाळूक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगसर मोकळीक जालें. या अपुर्बायेच्या कंतराची उतरां लिखून ताळो बसयला कोंकणींतली लोकामोगाळ गावपीन आई व्ही डिसोजा हिणें. आई विबायेची वळख नतल्लो कोंकणी संगीत प्रेमी कोणूच आसचो ना. फाटल्या 30 वर्सांनी सुमार 300च्याकी चडीत कोवळे आनी संगीत कार्यांनी तिणें गायलां आनी तिच्या मधुर विभिन्न आनी विशिश्ट ताळ्याक लागून कोंकणीची लता मंगेशकर म्हणून तिणें नांव जोडलां. रोशन डिसोजा आंजेलोर हाणें संगीत सजयलां आनी गोल्डन गर्ल रेमोना पिरेरा हाणें ताळाक मेटां काडल्यात. आई व्ही डिसोजास मेलडी हें आई विबायेचें चॅनल आनी हांगसर हें कंतार मेळटा. आई विबायेचें हें पयलें कंतार आनी जायत्या कंतारांक आनी पदांक जल्म दिवं दी म्हूण आमचें मागणें.